रोमी स्क्रिप्ट तर इस्कुलान जरी घायली न्हू जाल्यार एकदम भुरग्यांक बऱ्या पडटलें, जावं ते मायनॉरिटी भुरगे जावं दुसरे भुरग्यांक. कित्याक रोमी स्क्रिप्ट जरी घायले जाल्यार तांकां मुखार इंग्लीश शिकपाक वेरी इजी, कित्याक अक्षरी रोमीची आनी इंग्लेज अक्षर सेम. आनी देवनागरी जरी केली जाल्यार देवनागरी आनी मराठी शिकपाक इजी. पूण प्रॉब्लेम जर इंग्लीश शिकतलो जाल्यार रोमी स्क्रिप्ट तरी घाली जाल्यार रोमीची अक्षरां आनी इंग्लिशीची अक्षरां सेम. सो म्हाका म्हगे हिसपान रोमी स्क्रिप्ट ती घालपाकूच जाय इस्कुलांनी. बेटर आमचे युथाक बरें पडलें तें. दुसरो बील जावन आसा, 1992 वर्साक इंडियेच्या सरकारान मायनॉरिटीज कमिशन घडलें आनीक परवानगी दिली सगल्या स्टेट गव्हर्मेंटाचे गव्हर्मेंटांक आपापले स्टेटींत हे मायनॉरिटीज कमिशन घडोवन हाडूंक. पूण आयज 33 वर्सां जालीं, गोंयांत आमचें हें मायनॉरिटीज कमिशन घडोवन हाडूंक ना. तर हें बील जें आतां असेंब्लीन मांडटले तें पास करूंक करचें वो न्हू तुज्या हिसपान? म्हगेल्या हिसपान गोंयचो फुडार जरी मायनॉरिटी जरी बील पास केलें जाल्यार गोंयच्या फुडाराक गोंयची मुखा मुखावयली पिळगी बऱ्या पडटलें, पास करपाक जाय.